देवाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे नामी मोगाचो प्रणाम. आज फेब्रुवारीची 13 तारीख, सदाकाळाच्या 5व्या हत्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्जमाता भगवंत कॅथरीन दे रेक्की हिचें स्मरण करता आसतना आंतरराष्ट्रीय रेडिओ दिवस ही आज जावन आसा. सांगातास आज भारतांत स्त्रियांचो दीस. भारतांत आज आमी सरोजिनी नायडू हिचो जल्माचो दीस संभ्रमतना राष्ट्रीय स्त्रियांचो दीस म्हणून मानता. ह्या वक्ता सर्व स्त्रियां खातीर प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांतल्या सर्व स्त्रियां खातीर मागोवंक उडास दवरया. भाव भयणीनो, देवाचें उतर आयकून त्या उतराचेर नियाळ करचे खातीर प्रिय देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 7 ओळ 20 तावन 4 तावन 30 पर्यंत. मार्क chapter 7 verse 24 to 30. जेजू थंयसो भायर सरून तीर आनी सिदोन प्रांताक गेलो. थंय तो एका घरांत भितर सरलो. ह्या विशयांत कोणाकी कळीत आसचें ताका नाका आसलें, पूण ताच्यान गुपीत उरोवंक जालें ना. ताचे विशयांत एक स्त्रियेन आयकतच ती भितर सरून ताच्या पांयांक पडली. तिचे धाकटे धुवेक दमसार लागलो. ती एक आनपवाडती, जल्मान सिरोफिनिशिया प्रांत्याची. आपले धुवेक लागलो दमसार धांवडायचे म्हणून ती परतूंक लागली. पूण जेजून तिका सांगलें, पयलें भुरगीं खावन जो दोश जावन दित. भुरग्यांचो उंडो खाण सुण्यांक उडोवचो सामानी. ती जाप दिवन म्हणाली, ते नीज आं. तरी भुरग्यांनी उडयले उंड्या कुडके मेजा पंदाक आसलेली सुणी खातात न्ही. तो जेजून तिका सांगलें, असली जाप दिल्ल्याक तुवें घरा वशेत, तुजे दुयेचो दमसार सुटला. अशें ती घरा पावल्ल्या वेळार तिची धूव हांतुरणार न्हिदोन आसलेली तें तिणें देखलें. तिचो दमसार सुटुरलो. देवाचें उतर. वखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावा आनी भयणी, एक बरें घडीत आमी आयकलें. आमकां बुरशा चॅलेंज करचें तें. आनी ह्या घडीतान 2 संगती आसात आनी ह्यो दोनूय संगती तुमचे मुखार नियाळ करूंक आशेतां. पयल्यान पयलें मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, जेजू विशांत जाल्ली ती खबर. जेजूचो सामाजीक प्रभाव, पॉप्युलॅरिटी म्हणटा आमी. मोगाचेनो, जेजू नावाडीक जाल्लो. आमी मार्काचो वंजेल वाचता, ल्हान तो. आनी ते देखून घडीतां बेगीन जावतात तीं, फास्ट आसतात. आनी येदोळूच जायतीं घडीतां जाल्यांत आनी जेजू विशांत बरी खबर प्रगट जाल्या. आनी ह्या घडीतां मदें एक घडीत जेजू तीर आनी सिदोन प्रांताक गेल्लो. थिंयसर एका घरांत तो रिगलो, भितर सरलो. पूण कित्या खातीर तें एक म्हाका अर्थभरीत कारण. कोणेय की कळोवंक नजो म्हणलें कारण. कोणाकी कळोवंक नजो म्हणून जेजू त्या घरा भितर गेल्लो. पूण घडलें दुसरेंच. लोक हरिहरीनी ताचे लागीं आयलो. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, हांगासर
थोडे पुटेन कितें करतात करता आपणाक ना वाडदीक जाय जाय म्हणून थोडे आशेतात. दुसऱ्यान आपणा ना वाडदीक जावंक नाका म्हणून आशेतात. आनी जेजू हांगासर दुसऱ्या हांताक सरवलो. कामां केलीं, बरेंपण केलें, लोकांक मेस्वसो जालो, पूण नावाडीक जावंकचें ताका नाका आसलें. जेलो, मान, बुग्गे, मुंडास ताका नाका आसलो. ताका जाय आसली गुप्त जिवीत, लिपती जिणी. आनी त्याक देखून तो कितलें जाता तितलें लिपोवचे प्रयत्न करतालो. भियान न्ही, पूण पॉप्युलॅरिटी जावन सुकोवन काडचे खातीर. आनी असल्या घडीत जेजू एका घरांत रिगता. पूण ताका लिपोवन रावोंक जालें गी? ना. कळ्याचो परमळा बरी, गुलाबाच्या स्वादा बरी मोगाच्या भाव भयणो, जळच्या गंधाच्या वाती बरी. तें लिपोवन दवरूंक जायना मोगाच्या भाव आनी भयणीनो. गुलाब फुलता ताचो स्वाद सगळ्या वाठारांत भरता. कळे फुलतात ताचो परमळ सगळ्यांनी वेता. तशेंच बरीं कामांय तितलेंच. जेन्ना आमी बरीं कामां करता, तसो स्वाद भरता मोगाच्या भाव भयणो. आमी उलोवची गरज ना. आमी सांगची गरज ना. पूण आपापीस ती भरता. आनी भरतना आपापीस लोक येता. मोवाचे मूस गुलाबा थंय येतात, तशेंच लोक आमचे थंय येता. इंग्लिशान गात आसा, "ए ड्रॉप ऑफ हनी can attract more bees than a barrel of vinegar." एका बॅरलांत आसल्या शिरक्याच्या की चड एक थेंबो मोव चड मुसांक आपणाचें आपटायता. बरीं कामां तशीं जावन आसात. कितलींशीं जावं पुरो, ल्हानीं जावं पुरो, पूण तीं बरीं कामां आमी हाडल्यार आमी आपापीस देवाक मानोवचें. हेरांतावन मोग करची व्यक्ती जाता. जेजू तसलो व्यक्ती जालो. ताच्यान लिपोवन रावूंक जालें ना. कित्याक ताचीं बरीं कामां पळयलो लोक हारी-हारीन ताचे लागीं येता. पयलें. दुसऱ्या मोगाच्या मोगान भयणो, त्या सिरोफिनिशियन स्त्रियेचो भावार्थ. ती जुदेव न्ही. ती एक आनबोवाडती, जेंतील म्हणटा आमी. दुसऱ्या जातीची. पूण जेजू विशीं तिका कळीत आसलें. आनी ताका लागून जेजू लागीं ती येता आनी मागता, म्हज्या धुवेक गूण कर. आनी जेजू एका लेकान आमी चिंतचें जाल्यार तिका हिंसून वा तिका हल्क करून उरलें बरी म्हूण भोगता. हांव सांगना तें. तशें भोगचें एक साध्यता आसा. कित्याक म्हणटा, पयलीं हांव घरचीं भुरगीं जेवून दीत, मागीर सुन्यांक दितां. म्हळ्यार तिका सुन्यांकय कीळ केल्लें बरें जालें म्हूण जाता. आमचें स्वाभावीक चिंतप. पूण ती पळया मोगाच्या भाव भयणो, तिचो भावार्थ पळया. ती म्हणटा, "ओडनी, ओडनी, पडले कुडके पुरो, पडले कुडके पुरो. हांव धन्याक वा धन्याच्या भुरग्यांक मांडून दवरल्या उंड्या अशें उलयना. तांणी खावन पडटना उसळले कुडके मेळ्ळ्यारय पुरो." बरो भावार्थ न्ही गे. बरो भावार्थ न्ही गे. मोगाच्या भाव भयणो, असलो भावार्थ आसल्यार आज्या पांगडतात. देवाची वीकनेस तें म्हणयत. द वीकनेस ऑफ गॉड. देवाचें उणेपण. देवाक थोड्यो संगती पळयतना आपापीस तो विसरता. एक भावार्थ आनी एक मोग. मोगाचें न्हू. देव मोगाक चलवता. देव भावार्थाक चलवता. आनी त्या देखून मोगाच्या भाव भयणो, आमी कार्मेल गुड्या येता. कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलो हांव तुका आशिर्वाद दिता म्हणटा. आनी आमी कितें घेवन येता जेजू लागीं? मोगाच्या भाव भयणो, तूं आनी हांव घेवन येता आमचो भावार्थ. धाकटुलो भावार्थ, सासवाच्या कानारो तो भावार्थ.
आणि तो सस्वाच्या कानात तो भावार्थ हाडन जेजू बळका मुखार दवरन आमी रोयता आनी म्हणटा जेजू म्हजो भावार्थ इतलोच हो भावार्थ वाडय. आणि जेजू वाडयता. आपणेच सांगल्या वापारे प्रमाणे वाडता वाडता जड जाता रूख जाता थांतून घोंटेर सुकणी येवन घोंटेर बांदतात आणि अशंत कार्मेलगुड्यार घडता. आणि त्या देखून मगाच्या भाव भयणो कार्मेलगुडो लोकांनी बांदून हाडिल्लो पूण शेत, भावार्थ्यांनी बांदून हाडिल्लो पूण शेत, भावार्थ्यांनी बांदून हाडिल्लें पूण शेत. कित्याक म्हळ्यार थंयसर आमी भावार्थ रोयला आणि तो भावार्थ आज रूख जाला आणि त्या रुखार सुकणी येवन गोंटेर बांदून जायते कडे पासारून वेता. जेजूच्या जिवितांत ती अशंत घडलें. जेजू लिपोवन बसुल्लो पूण ताचो स्वाद लोकांक पासलो. ल्हान आशिल्लें वर्तें जालें. तर मोगाच्या भाव भयणो मागया आमी भावार्थान आमी आयल्या. त्याच जेजू बाळाक लागीं मागया. आमचे कश्ट, आमची बेजाराय, आमचे उणेपण जेजू भरून दिवन दी. जशें त्या स्त्रियेक कणवळ्यान ताणें पळयलें तशेंच बाळो जेजू मुखार दिंडी घालच्या आमकां हर एकल्याक तो कणवळ्यान पळोवन दी, आमकां राखोवन दी, सांबाळून दी म्हूण मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक बियेतात तीं सुभागी. सर्वेस्पराक बियेतात तीं सुभागी. सोम्याक बियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात तीं सुभागी. तुज्या हातांच्या कश्टाचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस्त आनी तुजें सगळें नंदन जातलें. सर्वेस्पराक बियेतात तीं सुभागी. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडान तुजी पतीन फळादायेक दाखवाली बरी आसतली. तुजीं भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी वसतलीं. सर्वेस्पराक बियेतात तीं सुभागी. सर्वेस्पराचें बेबिरान आसलेल्यांक असलें बाग फोव जातलें. सियोनांतलो सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत जेरुसलेमाचें सुभामपण पळोवंक तुका फावो जावं. सर्वेस्पराक बियेतात तीं सुभागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो
आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भाऊन आनी भणीनो, बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आयच्या दिसा ब्रेस्तारा दीस आमी सर्व पिडेस्त भावा भयणीचो जुबलेव आचरण करता. तुमकां कळीत आसा आमी जुबलेवाच्या वर्सा आसां आनी फेब्रुवारीच्या 11 तारखेर म्हणजे मंगळारा दीस जागतीक पिडेस्तांचो दीस आचरण केलो, लूट सुमायेच्या फेस्ता दिसा. पूण आमी हांगासर बाळूक जेजूच्या पुणशेतांत आयच्या दिसा सर्व पिडेस्तांचो उडास काडून तांचो जुबलेव आचरण करता. मात्र न्हय, तांचे पासून विशेष रितीन मागता. 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार सक्कड मिसां कोंकणींत. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नड भाशेंत. 10:30 वरांचे विशेष मीस सर्व पिडेस्त भाव भयणी पासून मागचे. अदीक मनादीक रुडॉल्फ राज पिंटो, कार्यदर्शी, देवस्तुती आयोग CBCI हे मिसाचें बलिदान भेटयतले. मात्र न्हय, त्या उपरांत पिडेस्तां पासून एक विशेष आराधन आसा केला आनी ह्या वेळार आमी पिडेस्तांक ते लावन मागतले. उरल्या मिसाच्या वेळार, नोवेना वेळारय आमी पिडेस्तां पासून मागतले. पूण हे 10:30 वरांचे मीस पिडेस्तांच्या जुबलेवाचे आनी पिडेस्तांच्या भलायके पासून भेटोवचें जावन आसा. तुमकां ह्या मिसाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर सिल्टन नोरोन्ना, फादर जेरोम मस्कुरेनस, फादर मौरिस डिसोजा, सिस्टर जेसिंता हे सोगी कर्मेलीत, तशेंच सिस्टर मेरी कॅथरीन ती कर्मेलीत, बाबिता सल्डाना बसवेश्वर नगर बेंगलोर टावन, ग्लेन डिसोजा साकिनाका मुंबय टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन एरिक फर्नांडीस बेंगलोर हाका सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.